मोगाचेनो तुमकां सर्वांक ह्या मिसाच्या बलिदानाक स्वागत. आयच्या मिसाचे इरादे ह्या परी आसात. अर्गा मिस्तिता जेनिटा डिकुना बोळंगडी बाळमरीवाडो. तशेंच आयच्या दिसा विशेष रितीन अँड्रिया मारिया पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत स्विकार करता. ताचे खातीर आमी मागया. तशेंच ताच्या आवय बापाय खातीर मॅक्सिम आनी किर्ती तांचे खातीरय आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. मोगाच्यानो एक कुटाम जावन ह्या क्रिस्ताच्या मेजा बावारी आमी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती क्रिस्ताचे पाटलावदरी जाल्ल्या आमी संवसारीक गिरेस्तकायाक लब्धन आसतना सर्गींच्या गिरेस्तकायाक लब्धन रावूं जाय म्हणलो संदेश दिता. आमच्या चलत्या जिणेंत आमच्या लागीं आसली गिरेस्तकाय आमची ताळेतां जनवार एकामेका वांटून घेवंक देवा उजीर मनशांक गिरेस्त जावन जियोंक क्रिस्ताचे बरे पाटलावदरी जावं ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया. सद्याकाळाचो 18वो आयतार आज आमी आचरण करता आसतना एक बरो संदेश जेजू आयच्या वाचपा मुखांत्र देवस्तुती मुखांत्र आमकां तो पाठयता. संवसारीक गिरेस्तकाय नश्वर ती थोड्याच तेंपाची. सर्गींची गिरेस्तकाय वा आत्मीक गिरेस्तकाय ती शाश्वत, ती सस्नीक बाळटा. तर आमी हर एकली ह्या संवसारांत जियोवची निस्वार्थपणी आमच्याच फायद्याक न्हय बगार पेल्याच्या बरेपणा खातीर आमी जियोंक. आनी अशें आमी सर्गींची गिरेस्तकाय आपणावंक सदांच प्रयत्न करया. बऱ्या करण्या मुखांत्र भावार्था मुखांत्र देवाचेर अखंड पातयणी दवरचे मुखांत्र आनी तशेंच पेल्याक आमचो हुस्को मोग दाखोवचे मुखांत्र पेल्याक बोगसूंचे मुखांत्र ती सर्गींची गिरेस्तकाय आमकां आपणावंक सादी आसा. जायते फावटी आमी संवसारी खुशालाय दादोसकाय आनी तशेंच गिरेस्तकाय फाटल्यान आमी धांवल्या आनी आमी चुकून पडल्या. ह्या खातीर सोम्याचे बोगसणे आमी जोड घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पदेवा देवा आनी तुमकां भोव भयणीनो मनान चिंतून तोंडां उसळून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून मगे सुद्दां संकार मोरये आनी तुमकां भोव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्व पद्दता दिवचे कागद करूं आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. शांतीताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया
तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका पाकळता सोन्याची सुप्रीस्ता पापाच्या एकल्या स्फुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप आमची काकूत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे पवित्रोत्म्या सांगाती देव बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू प्रार्थूया सर्वेश्वरा तुझ्या साकरांक पाव तुका उलो मारलेल्यांक सदां दुलबैन वागय तुवें आमकां रचलाय आनी तूं आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूं सांबाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वचप उपदेशक म्हणटा सगळे वेत कारण जो मनीस जानवायेन बुधवान खायेन आनी हुशार खायेन बावरला त्या मनशान आपणाकडे आसा ते सगळे ताचे खातीर वावरूंक नटलेल्यांक सोदून वचूंक जाय हे वत आनी एक वद त्रास वाचचे लागून ताचे काम एक वद त्रास वाचचे लागून ताचे मोतीक समाधान ना हे वत देवाचे होता हे
स्फुरताना ते सर्वेश्वरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो सर्वेश्वरा संततेच्या संततेतून आमचो आसरो. सांत पावलोन कोलेसकारान बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गींचो वस्त यात्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूक गामान दिनासतना सर्गींच्या वस्तूक सन्मान दिया. कित्याक तुमी मेल्यात, तुमचे जिणी क्रिस्ता सवे देवात लिपोवन आसा. आमचे जिवीत जावन आसलो प्रत्यक्ष जाता. कित्याक तुमी मेल्यात, तुमची जिणी क्रिस्ता सवे देवात लिपोवन आसा. आमचे जिवीत जावन आसलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता. त्या वेळार तुमी तांच्या संगाता महिमेंत प्रत्यक्ष जातल्यात. ह्या पासून तुमचे ते आसलो संवसारी कुशालयो वडण्यो उमटून काडा. व्यभिचार आनी स्कल्पोन, कामाचार, खोट्यो वडण्यो आनी अपस्वार्थ एक तराची बोंब्या पुजा. तुमी पयस करा. एकामेकाक पटयनाकात. पोटण्या सैंबाक तुज्या कर्तव्या समेत पाठ कर. नवे सैंब तुमी नेसल्यात. आपले संपूर्ण ओळख तुमकां दिवन आपल्या सारक्याक तुमकां हाडटा. पर्यावून देव आमचो रचणार खरें नासतना तुमकां नवी करीत आसा. ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव, सुनात केल्ले आनी सुनात करिनातले, अनागारिक, सिंथियान, गुलाम आनी स्वातंत्र्य मुल्लो ब्रेद सुना. क्रिस्त ससकडांक क्रिस्त ससकड. देवाचे उतर है. जय जय. आपण दुर्बल म्हूण जाणा आसा ती बागे. कित्या सर्गींचे राज करेन सुतांचे सरेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. सालुका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तो बळ जोम्यामदो एकलो जेजू लागी म्हणालो, मेस्त्री, आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटेकर दिवंक म्हज्या भावाक सांग. जेजून ताका जाप दिली, इश्टा, तुमचे मदें न्यायनीत वा वांटे करूंक म्हाका कोणें नेमला. उपरांत तांकां ताणें सांगलें, पळया, सर्व तराच्या आपस्वार्थतावन अलग रावंक सत्राय घेया. कित्याक मनीस कितलोय ग्रेस्त जावेत, पूण ताचे आस्त बदीक ताचें जीवन जायना. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली, एक ग्रेस्त मनशाचे भुंयत एक पोवटी उदंड पीक जालें. तवळ तो आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, हांव कितें करूं?
म्हजें पीक दास्तान करूंक म्हाका सुवात पावना. शेकी तो म्हणालो, हांव एक करतां. म्हजीं कोठारां मोड घालतां आनी व्हड कन्न बांदतां. सगळें म्हजें पीक आनी म्हजो माल तातूंत भरतां. उपरांत हांव म्हाकाच अशें म्हणटां, अदृश्टवंत मनशा, साबार वर्सांक पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा. सवकासाय घे, खा, पिये आनी गम्मत मार. पूण देवान ताका सांगलें, हत्त पिश्या, आयचे राती तुजो जीव तुजो लागसो फाटीं विसरचो आसा. तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातलो? असली गत म्हणयेत आपणाकच दिरवीं पुंजयतल्याची. पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती मोगाळ भावा भयणीनो आनी भुरग्यानो, एक आपुरबायेची ओपार जेजून आज आमकां सांगली आसा. आनी तशेंच आयची वाचपां, पयलें वाचप आनी दुसरें वाचप आनी तशेंच किर्तन आमकां देव आमच्या जिविताचें केंद्र. पयल्या सुवातेर आमी देवाक आपणावंक जाय. संवसारीक ग्रेस्तकाय न्हय, बगार सर्गींची ग्रेस्तकाय, वा आमी आत्मीक तरान ग्रेस्त जावंक जाय म्हणून उलो आसा. ग्रेस्तकाय ती बोरिगी पाड. कितें म्हणटात? आनीक उतरान सांगचें जाल्यार जेजू आज आमकां ग्रेस्त जावंक आपयता वा ना? कितें ना गी? वैगी ना ना ग्रेस्त जावंक आपयना. आज तुमी तुमची मालगडी आवय बापय घरांत कोणी नातल्यार घर तशेंच सोडून आयल्यात गी. बरें करन, बागलां पुरा घालन, लॉक करन आयल्यात न्हय? पळय मो, पळय. तर ग्रेस्तकाय आमकां जाय गी नाका? वय, आमकां ग्रेस्तकाय संवसारीक ग्रेस्तकाय न्हय, बगार सर्गींची ग्रेस्तकाय आमी आपणावंक जाय. तरीकी कितें जाता, जायते बोटी मनशाच्या स्वार्था वरवीं, आनी वांजेलांत तो शब्द वापरला अपस्वार्थ, म्हळ्यार ग्रेडिनेस, म्हळ्यार आपणान चडीत आनी चडीत आपणाय जे म्हणली ती आशा. देखून बुद्धान सांगलें आसा, आशे दुख्खके मूला. आनी आमी अर्थशास्त्रांत, इकनॉमिक्सांत आमी वाचता, ह्युमन वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. मनशाचे ते वॉन्ट्स म्हणटा आमी, गरजो, ताका मीत ना. आनी अशें जायते फावटी आमी पळयता, कोणा लागीं आसा तांणी आनिकी चडीत आपणावचें. आनी हाका आमी इंग्लिशान कितें म्हणटा? कितें म्हणटा? ग्रेडिनेस. तुमी भुरग्यांनी आनी तशेंच व्हडांनी ल्हानपणार इस्कॉलांत एक काणी, एक पाठ तुमी आयकल्लो आसा, द ग्रेडी डॉग. पळय मो, तुमी वाचला मो? मस्त जाणांक उडास आसा. आनी कोणाक उडास ना, इल्लोसो उडास मात काडटा. हांव काणी चड विवरून सांगूंक वचना, कित्याक तुमकां ती कळीत आसा. एक पेटो काले करता, एक हाडाचो कुडको काणगून तो धांवते आसलो. तें खावच्या खातीर एका पयशिल्ल्या जाग्याक वचून, आनी ह्या वेळार एका संख्या वयल्यान ताणें उतरूंक जाय आसलें. आनी तुमकां कळीत आसा, संको खंय बांदतात? न्हंयक वा व्हाळाक बांदतात. आनी ह्या व्हाळाच्या वयल्यान, संख्या वयल्यान तो उतरता आसतना तो
सकयल पळयता आनी थंय ताका ताचेंच रिफ्लेक्शन ताका पळोवंक मेळटा, प्रतिफलन ताची सावळी ताका पळोवंक मेळटा. आनी तो कितें चिंता, थंय आनीक पेटो हाड घेवन आसा आनी तें हाड म्हाका मेळा जाय. आनी त्या स्वार्थान तो कितें करता, त्या पेट्याक तो जोर करता आनी गोंगता. आनी ह्या वेळार कितें जाता तुमकां कळीत आसा, ताच्या तोंडांत आसलें हाड तें व्हाळाक पडटा, उदकाक पडटा आनी ताका तें घेवंक साध्य जायना. द ग्रीडी डॉग. आज जेजू आमकां सर्गींची ग्रेस्तकाय आपणावंक तो उलो दिता. तशेंच आनीक एक दृश्टांत, एक काणी म्हूण सांगीत. एक मालगडो व्यक्ती आसलो, ताचे लागीं जायते आस्पदीक आसले, जायतो जागो आसलो आनी तो एकलोच आसलो आनी तो प्रायसो आनी खंडीत जावन तितलो जागो ताचे लागीं आसलो की ताचे लागीं तो जागो पळोवन काडूंक जायते साकोर आसले. आनी एक दीस अशें तो चिंता आनी हांव बेगीनच मोर्चार आसां थोडेच दीस आनी ह्या वेळार म्हाका कोणीच नात म्हज्या कुटुंबादाराची, हांव एकलोच आसा आनी ह्या खातीर म्हज्या साकरांनी जायतो वावर केला, तांकां हांव म्हजी आस्त बदीक हांव वांटून दितां म्हूण तो चिंता. आनी हें सगळ्या साकरांक कळी जाता. आनी ह्या वेळार त्या साकरा पैकी एकलो साकोर तो हेर साकराचेर न्ही 6 वर्सां ताच्या त्या जाग्यार ताची आस्पदीक पळोवन घेवन तो वावर करतालो. आनी त्या दाडा तो चिंता, आतां म्हजो धनी ताची आस्पदीक वांटून तो दिता जाल्यार म्हाका सडीत मेळोंक जाय, कित्याक हांवें 6 वर्सां काम केल्यान, ते सकड पोर आयिल्ले, थोडी वर्सां मात्र तांणी काम केलें, हांव 7 वर्सां तावन आसा, म्हाका चड मेळा जाय म्हणून एक चिंताप ताच्या मतींत आयलें. आनी ह्या वेळार तो त्या धनया लागीं, त्या प्रायेच्या व्यक्ती लागीं तो गेलो आनी म्हणालो, हांवें जायतीं वर्सां काम केलां आनी म्हाका कळीत आसा तूं आस्त वांटून दिताय आनी त्या खातीर म्हाका सडीत मेळोंक जाय म्हणून तो म्हणालो. आनी त्या दाडा तो धनी, तो प्रायसो व्यक्ती ओपलो आनी म्हणालो, जायत तर एक शर्त, एक कंडिशन. आनी कितें, आनी एक वेळ ताणें नमियारलो आनी ह्या वेळा तावन तुवें धांवोंक जाय, कित्याक म्हळ्यार ही सगळी आस्त ती म्हजी आनी तुवें धांवोंक जाय, कितलो जागो तूं कवर करताय आनी फाटी येताय हांगा आनी म्हाका सांगताय तितलो जागो हांव तुका दितां. ताका एक वेळ, एक टायम ताणें फिक्स केलो आनी ताका धांवोंक सांगलें. हो धांवलो आनी की आपणाय जाय जागो, कितलो हांव धांवता तितलो जागो म्हाका मेळटा. तो धांवलो, ताका करस आयली आनी उपरांत ताका काळजाघात जालो आनी तो मेलो, कित्याक ताचे ते एक आशा अत्रेग आसलो, आपणान सडीत आपणाय जाय म्हणून. आज सगळ्या संवसारांत देवान जायते संपन्मूल दिल्यात, रूख झाडां दिल्यात, फोड वस्तू दिल्यात, जागो दिला आनी ग्रेस्तकाय जायते दिल्या. तरी आमी म्हणटा, स्टॅटिस्टिक्स आमी काडल्यार हे जागे, ही आस्पदीक ते सक्कड संवसारांतल्या सक्कड मनशांक पावता तितले देवान दिल्यात. कित्याक रोसुल्लो देव आमकां पोसता, तें आयच्या वचपांनी आमी आयकलें. तरी कितें जालां, मनशाच्या स्वार्थ वरवीं ती आस्पदीक समासम वांटे जावंक ना. ते थोड्यांच्या हातांत मात्र आसा. थोडे पर्सेंट, 1% व्यक्ती लागीं सुमार 50% सो जागो आसा म्हूण सांगतात. आनी अशें ग्रेस्त आसले ते ग्रेस्त जावन उरल्यात, दुबळे आसले दुबळे जावन उरल्यात. आनी अशें हांचे मदें तफावत आमी पळयता. आनी ह्या संवसारांत आमी आपणावची ती ग्रेस्तकाय ती नश्वर, म्हळ्यार थोड्यांच दिसांची. ह्या खातीर आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें, कितें आयकलें, व्यर्थ सुव्यर्थ,
व्यर्थस व्यर्थ सगळें व्यर्थ. वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज म्हणून इंग्लिशांत तर्जुमो आसा. तशें म्हळ्यार वॅनिटी म्हळ्यार एम्प्टी, खाली. व्यर्थ ह्या संवसारांत असलें सगळें व्यर्थ. त्या खातीर आमी कितें करूंक आसा? आमी सर्गींची ग्रेस्तकाय आपणावंक आसा. कित्याक देव जावन आसा आमचो फोकस, देव जावन आसा आमच्या जिविताचें केंद्र. तें आमी किर्तनाच्या त्या गायनांत आमी आयकलें. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तूंच आमचो आसरो. भांगार रुपें आस्पदीक तें मात्र न्हय वा तें न्हय बगार, सर्वेस्परा तूंच आमचो आसरो म्हणून किर्तनांत आमी गायले. आनी तशेंच आमचे थंय संवसारी ग्रेस्तकाय म्हणटा आसतना केवळ वस्तू मात्र न्हय, भांगार रुपें वा जागो हे मात्र न्हय, आनीकी थोडे नेगेटिव्स आमचे थंय आसात. आनी ते कितें म्हणून आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकलें. ते कितें जावन आसात? ते जावन आसात संवसारी कुशलयो, वडण्यो, व्याभिचार, अनिश्कळपण, कामाचार, कोठ्यो वडण्यो, आपस्वार्थ, हे बोंब्या पुजा, हे सक्कड नेगेटिव्स. आनी हे आमी सांडून आमी देवातय फाटी परतूंक जाय. त्या खातीर दुसऱ्या वाचपाच्या पयलेंच आमकां आयकोंक मेळटा पयलें वाक्य. क्रिस्त सांगता जर आमी जिवंत जाल्या तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. क्रिस्त सांगता आमी जियोंक आसा आनी सर्गींच्यो वस्तू आमी आपणावंक आसात. त्यो खंयच्यो? सर्गींच्यो वस्तू खंयच्यो? सर्गींची ग्रेस्तकाय म्हळ्यार कितें? आनी ते जावन आसात आमी आपणावचे गॉस्पुल व्हॅल्यूज. गॉस्पुल व्हॅल्यूज कितें? आमकां वांजेलांत सोमयान दाखोवन दिल्ली माऊल्यां आसा ती कितें जावन आसात? मोग, मैपास, एकवट, समाधान, बोगसणें, उदारपण, हें सक्कड आमी आमचे थंय रुतां करूंक आसा. त्या खातीर आमी स्वार्थी जायनासतना आमचें तें आसलें तें वांटून घेवंक आसा. आनी देव आमकां राखता आनी पोसता. आनी आमी वांजेलांत आयकता, पळया ती अंतराळाची सुकणी, ती ओंपिनात लुविनात, पगार देव तांकां पोसता. आनी देवाची कबलत नासतना, देवाचें परमिशन नासतना खंयचीय सुकणें धरणीक पडना. तुमच्या माथ्याचे केस ते धवे वा काळे करूंक तुमी सकनात. आनी तुमच्या माथ्याचे केस लेगून ते मेजून दवरल्यात. देव आमकां जाणा. देव आमी ताच्या सांगाता जियोंक तो आशेता. दोतोरनेंत आमी शिकले आसा. देवान आमकां कित्याक रचलां? ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक आनी निमाणें ताचे सांगाता सस्नीक जिवीत आमी भोगूंक देवान आमकां रचलें आसा. तरीकी आमच्या स्वार्थ वरवीं आमी संवसारी ग्रेस्तकायेंत कुशकायेंत आमी बुडल्या. आमी भुरग्यांनी तशेंच जायते फावटी असल्या संगतींनी आमी मेतेर जाल्ले आसा जावंक पुरो. आमी इस्कॉलाची शिकच्या बदलाक जायतो वेळ मोबायलांत आमी करसल्लो आसा. जायतो वेळ आमी खेळोन नाचोन आनी ह्यो हेर संगती सर्व आमी पयस करून आमी कितें करी जाय तें गुमान करिनासतना, आमच्या वडिलांचें उतर आमी आयकनासतना, तांच्या वावरांत तांच्या कामांत आमी ल्हान ल्हानशी कुमक तांकां करिनासतना आमी जियेल्ले आसा. आनी हो जावन आसा आमचो स्वार्थ. आनी आज जेजू आमकां हर एकल्याक तो आशेता. आमी संवसारी न्हय बगार सर्गीची दिरवी आमी आपणावंक जाय. त्या खातीर जेजू म्हणटा सर्गार दिरवी पुजाया. संवसारान न्हय, संवसारा दिरवी पुजायल्यार कितें जाता? ताका कलम म्हणटा, ताका कीड खाता, सोर कान्ना घाल नागयतात. त्या खातीर सर्गी दिरवी पुजया. थंय कलम म्हणना, कीड काय ना आनी सोर कान्ना घालन नागयनात. आनी ती ग्रेस्तकाय साल्मांव रायान आपणायली. तरी की तो इतलो व्हडलो ग्रेस्त जाल्यार त्या फुलां सारको तो केदस नेसलो ना म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. आमी सदांच ती सर्गीची ग्रेस्तकाय आपणावया. आनी ह्या खातीर आयच्या वांजेलांत आमकां परत जागृतकाय आसा.
तो मनीस जेजून सांगल्या त्या वपारींत तो ग्रेस्त मनीस तो कितें म्हणालो, म्हज्या भुंयत जायते पीक जालां, हार्वेस्ट मस्त जालां, आनी आतां हांव कितें करूं? आनी हांव म्हजी पोरणी कोठारां स्टोर रूम हांव ते मोण घालतां आनी नवेंच हांव बांदतां. आनी तो म्हणटा आपणाकच कितें म्हणटा, तो कितें म्हणटा आपणाकच अदृश्टवंत मनशा म्हणटा. कितें म्हणटा ग्रेस मनीस? अदृश्टवंत मनशा. 100 वर्सां पावशें दास्तान केल्लें जायतें तुका आसा, सवकसाय घे, खा पी आनी गम्मत मार. पूण देव म्हणटा ताका हत्त पिशा. तो म्हणटा कितें? अदृश्टवंत मनशा, देव म्हणटा हत्त पिशा. आनी तो स्वार्थी जावन आसलो त्या खातीर तो आय स्टेटमेंट तो वापरता. तो म्हणटा हांव कितें करूं? म्हजें पीक म्हाका सुवात पावना, हांव हें करतां, म्हजीं कोठारां सगळें म्हजें पीक म्हाकाच अशें म्हणटा. पळया ताणें म्हणचें ताच्याच विशयांत आय स्टेटमेंट, हांव म्हजें म्हणलें स्वार्थ. आनी देव कितें म्हणटा, जेजू कितें म्हणटा ताका, तर तुवें दास्तान केल्लो सगळो माल कोणाचो जातालो? आयचे राती तुजो जीव तुजो लागचो पाटी विसारचो आसा, कित्याक देव आमच्या जिविताचो दातार. आनी निमाणें वाक्य असली गत म्हणयत आपणाकच दिरवी पुंजयतल्याची, पूण देवा हुजीर ग्रेस्त जावन नातलेल्याची. आमी ग्रेस्त जावंक जाय ह्या संवसारान न्हय, पगार देवा हुजीर आमी ग्रेस्त जावंक जाय. आनी त्यो गॉस्पल वॅल्यूज आमी त्यो आपणावंक जाय, आमचे थंय रुतां करूंक जाय. आनी आज पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत स्विकार करन हे सकड गॉस्पल वॅल्यूज ताच्या दोतोरने मुखांतर तें शिकलां एंड्रिया मरिया. आनी आज व्हडा संतोशान जेजूक ते स्विकार करता आसतना तोच जेजू ताच्या सगळ्या जिवितांत ताचे सांगाता रावोवन दी, ताका मार्गदर्शन दिवन दी, ताणें आशिल्लें सर्व ताका तो फावो करून दी. आनी प्रत्येक तरान ताच्या आवय बापायच्या मार्गदर्शनाखाल, वडिलांच्या धर्मीक वडिलांच्या मार्गदर्शनाखाल एक बरें जिवीत, क्रिस्ती भवार्थी जिवीत, क्रिस्त केंद्रीत जिवीत ताणें जिवच्याक देवाचो आदार आमी ताचे वयर मागया. आनी सांगत आस तें भुरगें वाडोवन येता आसतना देवाच्या मोगान तें वाडोवन येवं दी. आनी तशेंच संवसारी न्हय बगार सर्गीची ग्रेस्तकाय आपणावन सदांच हें भुरगें ग्रेस्त जावन दी देवा मुखार म्हणून आमी मागया. आमेन. देव आमचो मोग करता आनी आमी ताचे समोर ग्रेस्त जावन जिवच्याक सर्व आमची मागणी आतां आमी त्याच बापा समोर दवरया. मोगाळा बापा, पवित्र सेवेच्या मुखेल्यांनी जेजूचेर अखंड भावार दवरून तांचे गवळीक मिसांव करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांचे चडशी कुमके घेतल्या लोकांक कसलोच भेदभाव करिनासतना तांची गरज समजून तांकां कुमो करूंक बरें वान दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. कुटुंबांतले वडिलांनी भुरग्यांक बरी देख दिवच्या सांगाता ल्हान ल्हान सांगतींनी हेरांतय उदार जावंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस्त पिडेस्तांक तांची पिडा सोसूंक कृपा दी आनी पिडेस्तांची साकरी कडच्या कुटुंबांच्या संदांक आशिर्वाद आनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. भुरग्यांनी आनी युवजनांनी तांचे देखी बरी जिणे मरिफात आदर्श व्यक्ती जावन वाडून येवन कुटुंबांत आनी समाजांत अलंकार जयशेकर आनी तांकां बरे फुडार लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज येवकारिस्तांत आमी वांटो घेतना आमी येवकारिस्ताचो चड मोग करून उर्बेन वांटो घेवन आत्मीक बरेपण संवसारी जिवितांत आपणावंक तुजो आशिर्वाद आनी बर म्हूण मागता.
बापा आमचे मागणे ऐक. प्रत्येक तरान आज पयले पोटी जेजूक आपल्या काळ जमोनांत आपल्या जिवितांत स्वीकार करूंक तयार जाल्ल्या अँड्रिया मारियाक आनी तशेंच ताच्या आवय बापाय खातीर आमी मागया. ताणें जेजूच्या मोगान वाडोवन बोवार्थान भरलें ताचें जिवीत जावं दी आनी तशेंच जेजूक आपल्या जिविताचें केंद्र करन आपल्या वडिलांक काल्तिमान घालन बरें शिकाप आपणावन बरें व्यक्ती जावच्याक देवाचो आशिर्वाद ताचेर आमी मागया. तशेंच आमी मागया क्रिस्तांवांचेर जावचो तो हल्लो. थोडे दिसा पयलें धार्मीक भयणीक कैद केल्लें, तांकां रिलीज केलां आनी आमची हक्कां राखून व्हरच्याक देवान आमकां सर्व तराचें संरक्षण दिवच्याक आमी मागया. सर्व भुरग्यां खातीर आनी तशेंच तांच्या आवय बापाय खातीर आमी मागया. आमचे लागीं मागोवंक विनंती केल्ली आसा तांच्या गरजां खातीर आमी मागया. आमच्या फिरगजेंत ह्या म्हयन्यांत आमी युवा जणांचो जुबलेव आचरण करता. सर्व युवा जणां खातीर आमी मागया. मोगळा सर्गीच्या बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची कालती मागणी तुजे समोर दवरली आतां ती तूं मानून घे. आमकां कितें जाय सदांच फोव कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. समर्पित
म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्या देव बापाक मानतात असले जावं मन मागात. हितून सातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे आमचे रंगे शुभेच्छा जावा सर्वेच सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता त्या बली वरवीं आमी तुका सदां वापरलेलें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा देव उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदधरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो खाय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टाका सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुज्या वेंगेंत घेतलीं. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बापा संपूर्णेन एक तशेंच ती संपूर्णेन एक जावच्याक तुज्या पवित्र सभेंत तूं तांकां एकवटायताय. तुज्या जिनस्वार कर्तृत्वांनी तुजी जणवाये वाकणच्याक तूं तांकां तुजी परजा जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सर उदळभरा संगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कस भरून ससूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसो ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सगुड परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची कांस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आम समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बगेवन बापा पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरो सोडून मेल्यांत
त्या आमच्या भाऊ भयणींची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस तांकां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस जी दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरे देवाचे माये संगती भाग्यवंत तुजे तिसपती भाग्यवंत धर्मता आनी सर काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या मुक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमी देवा हुजीर ग्रेस्त जावन जिवोवच्याक सोम्यान आमकां शिकयलेले ते मागणे सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेले आमची ताव आनी आमकां काळयेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडून दर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवचें रेखतले आमकां तुजे उदार काकळटीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतामुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटां सांबाळ. तूं जे तरास करताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांत सदां काल तुमचे सवय आसो. सोम्याची शांती समाधान माया मोगो एकवट आमच्या भाऊ भयणींतय आस्कुऱ्या मुखामळान तांकां आमी पाठोवया. ही देव शिळी संवसाराची पाप काडटात. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत आम्हा सर्व सुभागी. Soumya Mukina mi
मुगाल्या सोम्या जिजू आज पहिले बरी तुका हांवें उंड्यार रोवपा सांगचे येदे वचते बाग म्हाका फोव केल्ल्याक या हांव तुका अर्घ दिता हांवें सदांच तुझे उतर आयकोन आनी तुजे कुशे प्रकार जियोंक म्हाका कृपा दी म्हाका तुजेर सदांच बावर धरूंक शिकोवच्या आनी म्हाका मोग सांबाळच्या म्हज्या डॅडी मम्मीचेर फिरगज ह्या जागांचेर टिचराचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर सदांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमी तुजी सदांच येवन भुरगीं जावन रावच्याक आमकां आशिर्वाद दी म्हूण मागता आमेन. अर्घ जेजू होगलाब जेजू आराधन जेजू वंदन जेजू. उंड्या रुपा म्हज्या काळजांत आयल्या स्वातीक जेजूक हांव तुका काळजांतो अर्घ दिता आनी तुका वंदिता आराधना करता. तूं म्हजो इश्ट जाल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज तूं म्हजो मोग करता देखून अर्घ तुका सुमेज तुवें म्हाका जणवण भरल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज तुवें आमकां पयसुपीची सांद्या केल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज आमकां बावरता तीर केल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज आमकां पवित्रात्म्याची देणी दिल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज आमकां बरें कुटुंब फोव केल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज तूं म्हजो इश्ट जाल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज आमकां बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्घ तुका सुमेज म्हज्या दाडा मम्मी खातीर अर्घ तुका सुमेज तूं आमची पदकां बक्षिताय देखून अर्घ तुका सुमेज अर्घ तुका सुमेज ओगलाब तुका सुमेज स्तुती तुका सुमेज वंत तुका सुमेज महिमा तुका सुमेज. आज वो अपुर्बायेचो दीस आचरण करूंक संभ्रम करूंक देवान आमकां फोव केल्लें आनी विशेश तरान आमी संवसारी न्हय सर्गीची ग्रेस्त आपणावंक ह्या येवकरीचो मुखांत्र ताच्या उतर मुखांत्र जेजू आमच्या काळजा मनांनी तो आयला आनी पयले फावटी एंड्रिया मरिया ताच्या काळजांत ताच्या सगळ्या जिवितांत जेजू पयले फावटी प्रवेश जावन ताणें ताका भावार्थ घट करूंक आदार दिला. ताणें हो भावार्थ सदांच ताच्या जिवितांत जियोवंक ताचे खातीर आमी मागया आनी हो अवकाश दिल्ल्या देवाक सुम्याक आमी काळजांत तावन अर्घां दिवया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरलाय. सर्गीच्या वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. आज पयले फावटी जेजूक आपल्या काळजांत सेवल्ल्या एंड्रिया ते पयले फावटी कोंत आनी बेंतीन न्हेसोवंक वता. ह्या कोंत बेंतिनेचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागया. भुरगीं नीट रावल्या. लोबो सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा जेजूच्या आवयक आमची मायंक दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घां दिता. मोरयेच्या मुखांत्र जेजूक तुवें आमकां फोव केलें आनी जेजू द्वारे आमा सुमेस्तांची सोडवण तुवें केली. मोगाळ बापा मोरयेच्या नांवान एंड्रिया न्हेसोवंक वता ते कोंत बेतिनेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी कोंत बेतीन तूं पवित्र कर. कोंताच्या भक्ती भोणा मारिफात सोडवण्याची मिस्तर नियाळूंक तुका कृपेन भर. बेंतीन न्हेसच्या द्वारे तिका सोर वायटांतलें अणवारांतलें विघ्नांतलें निवार. तिका सर्व तरांचें रक्षण दी भद्रते दी
आनी मोरये बरी तुज्या पुता जेजूचो लक्षलन पटलाव करच्याक गरजशें धैर्य आनी आदार सदांच तिका लाभय. तिची जिणी गुणाशी गुणाची भरलेली जावं, देवबिरांतेन भरलेली जावं, आवय बापायन खाल जावन जन्मायन वाडोवंक गरजची मजत आनी गरजचो दैवीक आदार ससाय तिका सदांच लाभाशें कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आज क्रिस्टोफर असोसिएशन तांची वार्षिक परब आचरण करतात आनी ह्या संदर्भार आमची ओहाणां आशिर्वाचन करचें कार्य तांणी मांडून हाडलां. तर आमी वापारच्या ओहाणांचेर त्याच सर्वेस्पोर देवाचो आशिर्वाद आमी मागून जोडया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुवें मनशांक जन्माय दिली, बुदवंतकाय दिली. मनशाच्या जन्माय आनी बुदवंतकाया द्वारे आधुनीक वाहनां तंत्रज्ञान सवलत्यो अन्वेषण जाल्यात. ही वाहनां तंत्रज्ञान सवलत्यो आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता आसतना आमी पयन करची वाहनां जावन आसात तुजें वर्तें देणे, तुजें वर्तें इनाम, तुजें वर्तें बेसांव म्हणलें समजून ही वाहनां आमी तुका समर्पिता. आमचें समर्पण तूं मानून घे. आमी तुजे लागीं परतून मागता पयन करच्या आमचेर आनी आमच्या वाहनांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ही वाहनां पवित्र कर आनी आमकां तुज्या कृपे बेसांवांनी भर. मोगाळ बापा, इस्रायल परजेक इजिप्तांत बसयल्या गांवाक वाट व्हरून वता आसतना दिसाचें सवळी जावन रातीचें उजवाडाचो खांबो जावन तुवें तांकां वाट व्हरून व्हेली. तांकां राखलें, तांकां सांबाळलें आनी तांचे सांगता तुवें पयन केलें. मोगाळ बापा, आमच्या वाहनाचेर आमी पयन करता आसतना आमकां हर एक लेगीत राख आनी सांबाळ. आमच्या सांगता तूं पयन कर. आमच्या मोतीक सवस्थकाय दी. आमकां सवकासाय दी. सोर अणवरांतलें, अवघडांतलें, आपायांतलें, आकांतांतलें, भंय भिरांतांतलें आमकां निवार. रस्त्या नियम पाळच्याक जन्माय दी. हेर वाहन चालकांक गौरव दिवच्याक तूं आमकां शिकय. मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत संपर्क साधनाद्वारे तुजी सुवार्ता प्रगट केल्ले परी आमची वाहनां दुबळ्या धाकट्यांच्या, प्रायवंतांच्या, पिडेस्तांच्या, निराधारांच्या गरजांकी वापरूंक, तांच्या कुमकेकी पावोवंक आमचें तें उदार म्हूण रस आनी अशें ह्या मुखांतर आमी सुवार्ता प्रगट शिकर. सर्व संत भक्तांची मजत धराळ मापन आमच्या वाहनांचेर आनी आमचेर पडोवन दी. आमचे सायबीन मेळसो आशिर्वाद आनी मजत सदांच आमकां लाभ अशें कर. कशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आपल्या कश्ट आनी मोरणा जिवंतपणाद्वारे तुज्या नांवाक महिमा हाडल्या परी आमच्या हर एका पयना उपरांत तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंक तूं आमकां फोव कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. गीत आमी गावया. असो सर्पदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. तिका तुमच्या सुमेस्त तर्फेन हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, शुभाशय पठयता. तिका ताळयो दिया. तशेंच तिची आवय बापाय मॅक्सी आनी कीर्ती तांकांय हांव बरें मागतां. आतां तांच्या भुरग्याच्या कुमगारालेकार आमकां फाटी आसा न्ही. हय, आमकां आज धमाका तांणी आमकां खावंक आनी पिवंक दिला. पिवंक तुमकां भायर गेल्लेच खावंक पिवंक मेळटा. तुझे
आशीर्वाद देवामका. मोरी देवाचे माते आमापासून विनंती कर भगवान कृष्णाचे कृपेन देवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र नवी आमचे. जेजू आईला तुझ्या काळजात उभी ठेव करिस्ता संतोषाचे उल्हास पाठवता सोबीतिस्ताय बोरोन कुरपेन आजाच्या नेस्तान गाऊन गायन सोम्या घसीता जेजू आईला तुझ्या काळजात उभी ठेव करिस्ता संतोषाचे उल्हास पाठवता सोबीतिस्ताय बोरोन कुरपेन आजाच्या नेस्तान गाऊन गायन सोम्या घसीता घे आराम मोगाळा ख्रिस्ता गण सांभाळ या भुरग्याक आमच्या बोटशी बोर आशीर्वाद